नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सकाळीं गुजरातांतल्या अहमदाबाद हांगा एअर इंडिया विमानाक अपघात जाल्ल्या वाठाराक भेट दिवन वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन नियाळ बसका घेतली. ओला आनी उबेर सारके भायले कॅब एग्रिगेटर गोंयांत येवचे नात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज स्पश्ट केलें. राज्यभरांतल्या 9 सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटांतलें शुद्ध केल्लें साण उदक आतां बिगर पिवपाच्या वापरा खातीर फुकट उपलब्ध आसा अशें गोंय लिमिटेडच्या बांदावळ उदरगत महामंडळान जाहीर केलां. राना हक्क दावे निकालान काडपा खातीर दक्षिण गोंयांत फाल्यां 14 जुनाक शिबिराचें आयोजन केलां. आनी कला आनी संस्कृती संचालनालया वरवीं फाल्यां सांजे 6:30 वरांचेर संस्कृती भवनाच्या सभाघरांत त्रास्ती ह्या हिंदी एकांकिकेचो प्रयोग सादर जातलो. पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सकाळीं गुजरातांतल्या अहमदाबाद सिव्हील हॉस्पिटलाक भेट दिवन एअर इंडिया विमानान अपघातांत जखमी जाल्ल्या लोकांची चवकशी केली. उपरांत सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी अहमदाबादेंतल्या विमान अपघाताक लागून देश हादरला अशें सांगलें. ही घडणूक म्हळ्यार व्हड लुकसाणाची आनी दुख्खाची आसा. ताचेर उलोवपाक उतरां उणी जातात अशें तांणी म्हटलां. श्री मोदी हांणी विमान अपघातांत जाल्ल्या सुवातेकूय भेट दिवन विध्वंस जाल्ल्याचें दृश्य दुख्खाचें आसा अशें सांगलें. ह्या अपघातांतल्यान सही सलामत एक प्रवाशी वाचलो तो विश्वास कुमार रमेश हाची प्रधानमंत्र्यांनी हॉस्पिटलांत वचून भेट घेतली. उपरांत श्री मोदी हांणी अहमदाबादांत नियाळ बसका घेतली. विमान अपघातांतल्यान वळखून घेतिल्ले कुडी पोस्टमार्टमा उपरांत नात्यांतल्या लोकां कडेन दितात अशी माहिती आमच्या खबराकारांन दिल्या. आतां मेरेन 6 कुडी कुटुंबांतल्या वांगड्यांक दिल्यात. अहमदाबाद विमान अपघातांत वचपी गुजराताचे आदले मुखेलमंत्री विजय रुपाणी हांच्या निधनाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज दूख उक्तायलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें, विजय रुपाणी हांचे वांगडा खांद्याक खांदो मेळून कांय आव्हानात्मक वेळार काम केलां. राजकोट पालिका महामंडळान राज्यसभा खासदार, गुजरात भाजपा अध्यक्ष आनी राज्य सरकारांत मंत्रिमंडळ मंत्री म्हणून ताणें केल्ल्या कार्यकाळा सयत वेगवेगळ्या भुमिकेंतल्यान ताणें केल्ल्या योगदानाचो उगडास करून रुपाणी हांच्या विशिश्ट कारकिर्दीचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उजवाड घालो. ओला आनी उबेर सारके भायले ॲप एग्रिगेटर गोंयांत येवचे नात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आयज स्पश्ट केलें. नवी मार्गदर्शक तत्वां फकत राज्यांतल्या येरादारी जाळवणदारांक एकठांय करप्यांक लागू जातात आनी भायल्या वेवसायिकांक गोंयच्या येरादारी मळार येवपाक दिवचे नात अशें आश्वासन मुखेलमंत्र्यान दिलें. आमदार मायकल लोबो, जीत आरोलकार आनी टॅक्सी ऑपरेटरां कडेन बसके उपरांत मुखेलमंत्र्यान ही म्हायती दिल्या. लोकांक दिशाभूल जावंक फावना, आमी ही वेवस्था जाग्यार घालपाक सोदतात अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. टॅक्सी संचालक, हॉटेल मालक, आमदार सयत सगळ्या भागधारकांक विश्वासान घेवन हो प्रश्न सुटावो जातलो अशें सावंत हांणी सांगलें. सरकारान 20 मे 2025 दिसा जाहीर केल्ल्या टॅक्सी एग्रिगेटर ॲपाच्या मार्गदर्शक तत्वाच्या मसुद्याक टॅक्सी संचालकांनी खर विरोध केला. ह्या नेमा प्रमाण बिगर गोंयकारांक येरादारी वेवसाय येवपाक संद मेळटली असोय भंय टॅक्सी वेवसायिकांनी व्यक्त केल्लो. राज्यभरांतल्या 9 सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटांतल्यान शुद्ध केल्लें साण उदक आतां बिगर पिवपाच्या वापरा खातीर फुकट उपलब्ध आसा अशें गोवा लिमिटेडच्या गटर आनी मुळावी बांदावळ उदरगत महामंडळान जाहीर केलां. ही सुविधा सामान्य लोकांक, वेपारी आस्थापनांक, हॉटेलां, रिसॉर्ट्स, उद्देग धंदे आनी बांदकाम कार्यावळी खातीर उक्ती आसा. शुद्ध उदक दिवपी STP कलंगुटे बागा पट्टो पणजी, सांखळी, शिरगांव, मडगांव, काटेबायणां, वास्को, दुर्भाट, कोलवा आनी कवळे फोंड्या हांगा उपलब्ध आसात. हें उदक शेतकी बागकाम, भौशीक उद्यानांक शिंपपाक वापरूं येता. STP लागसार आशिल्ल्या हॉटेलाच्या गार्डनांक तशेंच फुटपाथ धुवपाक ह्या उदकाचो उपेग करूं येता अशें महामंडळान कळीत केलां. तशेंच कार्यकारी STPच्या प्रकल्पा कडल्यान 15 किलोमीटर अंतरा वाठारांत आशिल्ल्या बांदकामा खातीर हें उदक वापरपाक योग्य आसा अशें महामंडळान कळीत केलां. राना हक्क कायदो 2006च्या तजवीजे खाला केल्ले प्रलंबीत दावे फास्ट ट्रॅक पद्दतीन निकालान काडपा खातीर दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान प्रकल्प अधिकारी खाला फाल्यां 14 जून 2025 दिसा काणकोणा, धारबांदोडा, केपें, सांगे आनी फोंडें तालुक्यांत
तालुका पावड्याचेर शिबिरां आयोजीत केल्यात. उपजिल्लोधिकारी कार्यालय, गट विकास अधिकारी, जोड मामलेदार, ग्रामपंचायत सचिव, आदिवासी कल्याण संचालनालय आणि राना खात्याच्या समन्वयाने शिबिरां आयोजीत केल्यात. राना हक्क दावे प्रलंबित आशिल्ल्या दावेदारांनी आदिवासी दाखलो, स्वताचो जाहीरनामो, फॉर्म ए, जाणट्या व्यक्तीचें निवेदन वा 13 डिसेंबर 2005 पयलीं सावन जमनीन लागवड करीत आशिल्ल्याचो पुरावो आनी हेर आवश्यक दाखल्या सयत शिबिराक हाजीर रावचे. काणकोणा सरकारी हायर सेकंडरी स्कूल, सावडी, धारबांदोडा उपजिल्लोधिकारी कार्यालय, धारबांदोडा, सांग्यार नगरपालिका सभाघर, केपें पंचायत सभाघर, बार्शे आनी फोंड्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात शिबीर जातले अशें सुपूर्द केल्ले दावे निकालान काडपा खातीर संबंदीत गांवांनी शेनवारा 21 जून 2025 दिसा खासा ग्राम सभेचे आयोजन करपान येतले. राज्य सरकारान सगळे प्रलंबीत रान हक्क दावे 19 डिसेंबर 2025 मेरेन निकालान काडपाचें थारायला. रान हक्क दावेदारांनी कसलीय मजत जाय असल्यार संबंदीत राना हक्क समिती वा जोड मामलेदार 1 च्या कार्यालयान संपर्क करचो अशें कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कला आणि संस्कृती संचालनालया वरवीं फाल्यां 14 जुनाक सांजे 6:30 वरांचेर संस्कृती भवनाच्या बहुउद्देशीय सभाघरांत त्रास्ती ह्या हिंदी एकांकिकेचो प्रयोग जातलो. ही एकांकिका खलासी पुलाव ही संस्था सादर करतली. हाचो लेखक मानव कौल आसून दिग्दर्शन आनी अभिनय प्रसाद कलंगुटकर हांचो आसा. पार्श्वसंगीत कौशल कवळेकर, नेपथ्य आनी प्रकाश येवजण युवराज साखळकर हांची आसा. प्रयोगा उपरांत रसीक कलाकारां आनी तंत्रज्ञांकडेन संवाद सादपाक मेळटा. संवादांत प्रयोगा खातीर सुचोवण्यो वा अभिप्राय अपेक्षीत आसात. ही कार्यावळ सगळ्यां खातीर उक्ती आसून नाट्य रसिकांनी ह्या प्रयोगाचो आस्वाद घेवचो. तशेंच गोंयच्या हेर नाट्य संस्था वा रंग निर्मिती प्रयोगा सांज उपक्रमांत आपल्यो कला निर्मिती सादर करपा खातीर खात्या कडेन संपर्क सादचो अशें आवाहन कला आनी संस्कृती संचालनालयान केलां. 15 दिसां परस चड काळ चलत आशिल्ल्या विकसीत कृशी संकल्प अभियानाचो समारोप सुवाळो आयज ICSI पोरने गोंयांत जालो. फाटले 15 दीस ICAR 2 गटांनी उत्तर गोंयांतल्या सुमार 63 गांवांनी वचून शेतकारांक आनी गांवकारांक वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यां विशीं म्हायती दिताले. भारत सरकाराच्या विकसीत शेती संकल्प अभियानाचो एक भाग म्हूण हो उपक्रम चालीक लायिल्लो. आयज जाल्ल्या समारोप सुवाळ्याक राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हे मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार माचेर कृषी खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाय, नाबार्डाचे सरवेवस्थापक संजय धनकर, ICARचे पदाधिकारी आनी हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना खासदार तानावडे हांणी ICARच्या उपक्रमाची तोखणाय केली. देशभरांतल्या शेतकी वाठारांत क्रांती घडटा आनी शेतकी क्षेत्रांतले आमुलाग्राम बदल थळाव्या शेतकारांक मेरेन पावोवपाचें काम ICAR सारकी खाती करतात. कृषी क्षेत्रांत शेतकारांक तयार करून तांत्रीक वावराची म्हायती दिल्ल्या बद्दल तांणी ICAR खात्याची तोखणाय केली. कुर्टी फोंडेच्या आदर्श सेवा फावंडेशनान सुमार 850 विद्यार्थ्यांक शाळेचे साहित्य वाटले. ह्या कार्यक्रमात आदर्श सेवा फावंडेशनाचे आदर्श तोरसकर, दीपिका केरकर, इजाज शेख, तुबा मुल्ला, रियाज अहमद, डॉ मानसी राणे, शिवराज हिरेमठ, भिवेश वारेकर आनी हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना आदर्श तोरसकारान आदर्श सेवा फावंडेशनाच्या वावराची म्हायती दिली. फाटल्या 5 वर्सां सावन हो उपक्रम सतत चालीक लायला आनी फावंडेशनान गरजेवंत विद्यार्थ्यांक फुकट शाळेचें साहित्य वांटपाचें काम सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. अंदू सुमार 850 विद्यार्थ्यांक ह्या वांटपाचो फायदो जाला आनी फुडल्या दिसांनी सुमार 500 विद्यार्थ्यांक हें साहित्य वांटतले अशी म्हायती तांणी दिली. हे साहित्य वांटप कुर्टी पंचायत वाठार, नवे आनी पोरणे हावसिंग बोर्ड कॉलनी, प्रभुनगर, दीपनगर, हवेली, नागा मशीद ह्या वाठारांनी वाटली आनी फुडल्या दिसांनी ही सामग्री वेरें, वाघुर्मे, खांडेपार आनी कुर्टी पंचायतीच्या हेर विभागांत वांटतले अशी म्हायती दीपिका केरकार हांणी दिली. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सकाळीं गुजरातांतल्या अहमदाबाद हांगा एअर इंडिया विमानाक अपघात जाल्ल्या वाठाराक भेट दिवन वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन नियाळ बसका घेतली. ओला आनी उबेर सारके भायले कॅब
एग्रिगेटर गोंयांत येवचे नात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज स्पश्ट केलें. राज्यभरांतल्या 9 सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटांतल्यान शुद्ध केल्लें सांड उदक आतां बिगर पिवपाच्या वापरा खातीर फुकट उपलब्ध आसा अशें गोंय लिमिटेडच्या बांदावळ उदरगत महामंडळान जाहीर केलां. राना हक्क दावे निकालान काडपा खातीर दक्षिण गोंयांत फाल्यां 14 जुनाक शिबिराचें आयोजन केलां आनी कला आनी संस्कृती संचालनालया वरवीं फाल्यां सांजे 6:30 वरांचेर संस्कृती भवनाच्या सभाघरांत त्रास्ती ह्या हिंदी एकांकिकेचो प्रयोग सादर जातलो. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.